हॅलो गोंयकारा आणि आमचे फ्रेंड्स आज लॉबस्टर गेले आहे एक जाग्यार गेले आणि दुसऱ्या जाग्याचे हांव वचून ते साफ करूंक लायता सो कितकोन ती साफ कोताय ती आमी आयज चोवया. काटा हा lobster. ते भाशेन तुमी साफ करून तुमकां चोयल मू आनी भाशेन कोतली मू हांव समजता चोयल मू हो व्हिडिओ चडान चड देव बरें करूं.